हाय फ्रेंड्स, कशी तुम सगळी? हाय न्ही बरी? आनी हांव हा बरो. आनी आयज हांव येयला बीग फुटान आनी तुमकां दाखयता मुखार. ओके, कशें आसा ओके, मागीर मेळया. कोण्याक बांधून उमकडयताले आनी कोण तरी त्या कोण्याक बांदलेली दोरी ओडतालो आनी सकयल बसलेल्यांक वारें घालतालो. आतां फाटल्यान पळयत जाल्यार एक माचील दिसतली. ते तेंपा वयले गिरेस्त लोकांचे वाहन. दोरी आनी ताची गोरकान माचिलांत बसतालीं आनी 4 गटफरीत आशिल्ले मनीस ते माचील उबार नमस्कार. एन्सेस्ट्रल गोवा हो बीग फुटान तुमकां येवकार. हाका बीग फूट म्हणटात कारण एका बागीवन मनशाच्या पांयाची निशाणी ह्या जाग्यार आसा. एन्सेस्ट्रल गोवान कांय वर्सां फाटीं आमचें गोंय कशें आसलें तें तुमकां पळोवंक मेवता. तुमच्या फाटल्यान त्या देखाव्याची माहिती दिल्ली जातली. ती तुम्ही चिक दिवन आयकुची. चल आमी फुडें या आनी तुमकां देव बरें करूं. दर्यांत एक बाण सोडलो आनी तातूंतल्यानूच कोंकणाची भूंय आनी गोंय तयार जालें. त्याच परशुराम देवाक नमन करून आमी फुडें या आनी 7 पावंडे चडून देमू आदलो मुक्दमाक मेळुया. हो मुक्दम भाटकाराची बाटा बेसां पळयतालो, तांचे खर्च आनी तांची येणावळीचो तो हिशोब दवरतालो. आतांच्या काळार आमचे अकाउंटंट हें काम करतात. चल आमी फुडें या. ओय, हांव दामयाव. आतां थोड्यांक तूं हे शेवटी घेवन येयला. अरे तूं म्हाका एश कोन्न कित्याक चोयताय? हांवें हें कितें गायल काय म्हणू? अरे तेंगे न्हेसपाचें रीच पडटा. एकलो कोंकणो आनी दुसरो क्रिस्तांव. दोगांयनी ते तेंपा वयर काश्टी मारल्यात. तुमच्या हातान उदका उबो रावात. हारी उदक ते व्हंकल्यान घेताले आनी वतान ते जिरोन आमकां मीठ मेळटालें. सामकें नॅचुरल न्हू रे. बरें, आतां मातशें मुखार वचोन तिगू मेळ्ळाय. राज करताले आनी तें करूंक एक ल्हान मशीन आसलेलें. हे हुपीन ते आलमारीन तुमकां माडा आश करपाक दिसताणें, तेचेंच दाळ काडपाक उजा करताले. ती पळयती आनी माप दिश्टी पडटा. तुमचे मुखार आहा तें दोर्या देगेर आहलो म्हूण माडा आशाचेर माडा तुट्टा. पूण ती बरी कोण बांदले. दोर्यार मात त्या वाऱ्याचेर उडोन वचना जायच्या. हारवी हे हुपीन बसोन झाड शिवपाचें. हार्यांगे सांत आंतोनी पायणेन तेंगे हुपीन सदां आसतालें. आतां हेच मुखार आहाय ते पावनी चोडाय आनी गांवां भितर चड कोन्न दोंगरा सकल आमगे शेतकार बी कितकोन जियेताले तें चोया. आसताले आनी ते कांतार म्हणून ते घुमट उजा करताले. घुमट म्हणजे एक पोकळ मातयेन कोळसो. तेजे कोच्यान चामडे आसताले आनी दुसऱ्यान उक्ते. सगळे धर्मान लोक घुमट मात उजा करताले. तुमचे मुखार आहा तो माती.
2 पाट काजू पुंजायताली आणि मागीर बायलो बी सेपरेट करताली आणि दादले काजू 5 पोंदा मुश्टिताले आणि तेंच रोस येतो कोळशान एकठांय करून दवरताले. तो रोस जाय दिसान आंबट जाल्लेशें ओली मातये बाणान घालून शिजयताले आणि तेच वापर सुद्दां एक धाकटी कोळशा एकठांय जातालो. ते कोळशाचे उदक घालून तो वापर तोंड तेश भायर येतालो. एक उराक म्हणटाले. उराक चड करून गरमे दिसान पिताय. उराक आनी आमटे रोस एकठांय करून पोतून शिजयले उपरांत जे मेळटा तेक फेणी म्हणटाय आणि ही मात एकदम कडक आसता. काजू बी भाजून त्या काळार गांवांत कुंभार चड गरजेचो आसतालो कित्याक चडश्यो वस्तू मातयेच्यो आसताल्यो. नंदूच्या घरांत तुमकां मातयेची आयदनां कशी करतात तें दिसता. माती गाळून ताका आकार दिवन ते सारखे करून भटयेंत घालतात ते सगळे हांगा दिसता. एक एक काम करतना कसले कपडे घालतात ते पळयात. नंदूच्या घरात देखून केवळ इनासाची घर आसा. इनास घरातूच आपले काम करता. इनास भायल्यान आपले काम करताना ताची घरकाम भितर आपल्या भुरग्याक दूध दिता तें पळोवंक मेळटा. इनासाचे कपडे पळयात. ते पश्चिमी आणि आमचे आस्तींतीचे मिलगुल आसत. हे आलमारीन देवयाची काम करपाची हातयारां आसत. तुमच्या फाटल्यान दोंगर आसा मदत करतात आणि ते खातीर तांदूळ आणि बाकीच्यो रांदपाच्यो वस्तू व्हरतात. दोंगराच्या माथ्यार सदांच एक पगडी आणि खांदार एक कांबोड आसताली. प्रत्येक मनशाक ह्या जाग्यार देवान एक गडवो दिला म्हणून एक समज आसा. हे पळय पावंड्याच्या बाजूक गांवचे राखणदार. हाय फ्रेंड्स, आता ब्लॉगाचे एंडिंग येता. तुमसोबत माझा ब्लॉग बरं दिसला लाईक शेअर आणि सबस्क्राईब कराय तुमच्या फ्रेंड्स आणि फॅमिली कडेन. मेळच्या नेक्स्ट ब्लॉगान. बाय गायज.